Praise the Lord. आनी ह्या वेळार म्हज्या बाबणंदू एक धाकटीच मॅसेज कोत्ता. लॉर्ड प्रेयर. जेजून एक मागणें शिकयलेलें आसा. जेन्ना जेजूचे शिस्त जेजूक सांगता आमकांय शिकय सोमया मागणें करूंक आमी नको. जशें जिवान आपल्या शिसांक शिकयलां तेच परी आमकांय तूं मागणें करूंक शिकय. आनी जेजू म्हजे बाबणंदू ताका एक स्पेशल मागणें शिकयता. आवर फादर, स्पेशल रिलेशनशीप विथ गॉड. बापाचें आनी पुताचें संबंद आसता, रिलेशनशीप आसता. तेच परी एक पूत खालती जावन बापा कोण मागता कशें मागूंक जाय तें जेजून म्हज्या बाबणंदू हें प्रेयर शिकयलेलें आसा. लिसन कितें म्हणलेलें आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 6 verse 9 आमी ह्या जाग्यार पळयतले. मॅथ्यू चॅप्टर 6 verse 9. After this manner, therefore pray ye, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our debt, as we forgive our debtors. And lead not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. आनी आमी पळयता म्हज्या बाबणंदू जेजून हें मागणें शिकयलेलें आसा. एका दीस इज कॉल्ड क्रिश्चन प्रेयर जावन आसा. भावार्थ्याचें मागणें जावन आसा कशें बापाक मागूंक जाय तें. आनी आयज म्हज्या बाबणंदू आमी जबार जाण लोक म्हणटा हें मागणें सबार लोक म्हणटा आवर फादर आमच्या बापा. तर आमी पळोवया म्हज्या बाबणंदू जेन्ना जेजून सांगलेलें आसा वेन यू प्रे ye our Father which art in heaven. म्हज्या बापा स्वर्गीच्या बापा जो स्वर्गार आसा, आमच्या बापा स्वर्गार आसा. आनी आमी पळयता आयज म्हज्या बाबणंदू सबार लोक मागणें कोत्ताय आमच्या बापा म्हणून, पूण देवाक ते पर्सनल ओळखना. हांव पळयता ते आमच्या बापा म्हणटा पूण संवसारान जिवी जियेता देंवचाराचें म्हजें बाबणंदू. ते बापाक उलो करता तोंडान पूण कोत्तुबा सगळीं देंवचाराची म्हजें बाबणंदू. आनी तेका लागून आयज आमी पळोवया म्हजें बाबणंदू. देव हो बाप तुजो केन्ना जालो, केन्ना हो बाप जालो म्हज्या बाबणंदू. आमी पळयता सबार जाण आमी म्हणटा सबार घरांनी म्हणटाय आमच्या बापा सर्गीच्या. तर हांव आयच्या दिसाक आमी आयज विचारुया दर एका मनशा कोणें जेन्ना हें मागणें करता आमच्या बापा म्हणून तुजो बाप केन्ना जालो हो म्हज्या बाबणंदू. कितें घडलें, केन्ना जालो आनी कसो देवान तुका आपणचो पूत केलो. कित्याक बायबल सांगता म्हज्या बाबणंदू दोन तरेचीं भुरगीं आसा. देंवचाराचीं भुरगीं आनी देवाची भुरगीं म्हणलेलीं आसा ह्या संवसारान. ह्या संवसारान आदां कडच्यान येयल्या तितलीं बायबल सांगता तीं देंवचाराची भुरगीं म्हणलेलीं आसा. एज लॉंग पवित्र आत्म्यान ताका नवो जल्म दिवं ना, पवित्र आत्मा येवन तेजें जिवीत बदलूं ना, पवित्र आत्म्यान ताका बदलून फळां हाडूं ना, जेचो रूपकार तेज्या जिवितान दिश्टी पडना. बायबल सांगता हो लोक सगलो तेज्या जिवितान फळां ना, पवित्र आत्म्यान ताका सुपरनॅचरल ट्रान्सफॉर्म करूं ना, चेंज करूं ना. तितली बायबल सांगता देंवचाराची भुरगीं म्हणलेलीं आसा. लिसन म्हज्या बाबणंदू जेजून खूब सांगलेलें आसा. जॉन चॅप्टर 8 verse 44 कितें म्हणलेलें आसा. लिसन हो लोक जावन आसा धर्मीक जावन आसा. रात दीस आनी बायबल आसतालो, देवाचे थोर आसतालो, साबात पाडटालो, सगळें करतालो. रिलिजियस मनीस जावन आसा, बरीं कामां करताले, कन्या करताले. पूण जेजून तांकां कितें म्हणलेलें आसा. लिसन कितें म्हणलेलें आसा. जॉन चॅप्टर 8 verse 44. Ye are of your father devil. पळयलां म्हज्या बाबणंदू देंवचाराक स्पिरिच्युअली भुरगीं आसा, नॉट फिजिकली. देंवचाराक स्पिरिच्युअली भुरगीं आसा. कित्याक लागून दर एक मनीस देवाचें उतर आयकना, देवाक मानता तसलें जिवीत जियेना ह्या संवसारान. तितलीं जावन आसा देंवचाराची भुरगीं म्हणलेलीं आसा. देंवचाराक कितें जाय, मनीस फातकांनी जियेलोलो. आपूण पळय कितें सांगता, कुडीच्या वंदवण्यांक दादूश केलेले, फुटी मारपाक, चोरपाक, जास्ती मारपाक, पचोडपण करपाक, मुर्तीची पुजा करपाक, सेक्शुअल फॉर्निकेशन, पिवपाचें, मारपाचें, होबरू करपाचें, असलें जिवीत देंवचाराक जाय आपल्या भुरग्यांनी जियेलेलें.
And listen, Jesus सांगता, ye are your father the devil, and the lust of your father ye will do. You are also murderer from the beginning, and abide not in the truth, because there is no truth in him. When he speak a lie, तो उलयता तेन्ना सगळी खोटी म्हणटा जेजू. He speak his own. He's a liar and the father of it. पळाला म्हजे बाबंदो, जेजू सांगता, दर एक मनीस रिलिजन कोण येता जावं, जो मनीस जेजूक ओळखना पर्सनल, ज्या मनशाच्या भितर म्हज्या बाबंदो पवित्रत्व येवन ताचें जिवीत बदलूं ना, ताचें काळीज बदलूं ना, तितलेय भुरगे देंवचाराचे. तूं आमच्या बापा म्हूण आनी आमच्या बापा म्हूण नाका. जरी तर पवित्रत्व येवन तुका नवो जल्म दिवना भितरल्यान, पवित्रत्वाचो सुपर नॅचरल तुजें काळीज बदलवं ना, जाल्यार म्हज्या बाबंदो तुका आमच्या बापाक कित्याकूच लागना आनी कित्याकूच पडना. ही हाली आमच्या बापा जावन आसा, हाली जेजूक मानून जेल्या तांकांच म्हज्या बाबंदो, कित्याक जेजूक मानून जेता त्या वेळार देव ताचो बाप जाता. अदरवायज देव ताचो कितें क्रिएटर जावन आसा, आनी ती क्रिएशन जावन आसा ह्या संवसाराची. बाप जावन आसा, हें उतर जावन आसा. पर्सनल रिलेशनशिपान उलयता म्हज्या बाबंदो जेजू, ज्या मनशाच्या भितर पवित्रत्व येयला ताकाच. आनी लिसन कितें म्हणलेलें आसा, 1 John chapter 3. 1 John chapter 3 अशें बरयलेलें आसा म्हज्या बाबंदो. Verse 10. In this the children of God are manifest, and the children of the devil. Whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that love not his brother. जो कोण रायचे जिवी जियेना तितली देंवचारची भुरगीं म्हणटा म्हज्या बाबंदो. ओ दुसऱ्याचो मोग करना तितली देंवचारची भुरगीं म्हणलेलीं आसा. आनी हेचेर आमकां दाखयता देवाची भुरगीं म्हणलेलीं आसा आनी देंवचाराची भुरगीं म्हणलेलीं आसा. आनी जेजून पॅरेबल पळयता हांव मॅथ्यू चॅप्टर 13 आनी वर्स आमकां 38 बरयलेलें आसा. तो उलयता एक पॅरेबलाची खबर उलयता आनी उपरांत तो एक्सप्लेन करता. वर्स 38, द फील्ड इज द वर्ड, द गुड सीड आर द चिल्ड्रन ऑफ द किंगडम, देवाची भुरगीं, but the tares are the children of the wicked one. पळोवला म्हजे बाबंदो, टेर जावन आसा ते देंवचाराचे भुरगे म्हणलेले आसा. इवन पॉल एक फॉल्स प्रॉफिटाक म्हजे बाबंदो तो रिव्यू करता. बुक ऑफ एक्ट चॅप्टर 13 verse 9. And Saul also is called Paul, filled with the Holy Ghost, set his eyes on him and said, O full of all subtlety and all mischief, thou child of the devil, thou enemy of all righteousness, will thou not cease to pervert the right way of the Lord? आनी पळयता म्हज्या बाबंदो देंवचाराक भुरगीं आसा. आनी देंवचाराची भुरगीं कितें जावन आसा, पचोडपणाचें जिवीत जिवप, मेडेपणाचें जिवीत जिवप, फोटी मारप, नाडप, दुसऱ्यांची खबरो करप, बिहारी सोरप, बेबदिकाय, मुर्तीची पुजा, तांकां पडलेलें ना म्हज्या बाबून. ती हूंय पासून वयता ती मरत जाल्यार. देंवचाराक पळय जाय तेच भशेन ती ह्या संवसारान जिवीत जियेता. संवसाराची आस, पयशांची आस, ह्या संवसाराची बोडाय, प्रायड इन बोल्लेलो आपणपणाचो मोग करता, हें जावन आसा बायबल सांगता देंवचारचे भुरगे. आनी ताका लागून म्हज्या बाबंदो, जर तर तुजो देव बाप जातलो जाल्यार बायबल सांगता तुज्या भितर पवित्रत्व येवपाक जाय म्हणलेलो आसा, तुका जल्म दिवपाक जाय म्हणलेलो आसा. लिसन कितें म्हणलेलें आसा, जॉन चॅप्टर 1 verse 12 and 13. Listen कितें म्हणलेलें आसा तें. We are going to see, my friend. But as many as receive him, receive जेजूक जेता तेका, to them gave he power to become the sons of God. जो कोण जेजूक मानून जेता तेका देव दर एका मनशाक आपल्याचो पूत ओ धूव जावपाचें देणें दिता म्हणटा, एज अ गिफ्ट, इवन देम दॅट बिलीव ऑन हिज नेम. आनी उपरांत सांगता वर्स 13, which were born not of the blood, ही मायन पायन दिवपाक जायना बर्थ, not the will of man, ओ तुवें कास्ती काडून ओंचे कामांनी ओ बॅप्टिजमांनी ओ चर्चीचे कायद्या पाडून ही बर्थ तुका मेळोंक शकना. ओ द विल ऑफ मॅन, ओ तूं शिकोन एड्युकेट जावन, नो, बट ऑफ गॉड. ही सुपरनॅचरल म्हज्या बाबंदो भुरगें जावपाचें ओ गिफ्ट जावन आसा, फ्री गिफ्ट जावन आसा. थ्रू जीसस क्रायस्ट गॉड एडॉप्ट पर्सन. देव पोस्को कसो भुरग्याक आपणाच्या गोराब्यान हाडटा आनी ताका हें देणें दिता.
आणि त्याच वेळार तो मनीस म्हज्या भाव म्हणतो देवाचो पूत जाता आणि देव तसो बापूय जाता. आणि तेज्यान पयलो म्हज्या भाव म्हणतो देव कोणाचोच बाप न्हय अनलेस तो जेजूक मेवल्या बरोबर. कित्याक जरी तर खंयचोच मनीस म्हज्या भाव म्हणतो जेजूक मेवना आणि जेजू तेज्या जिवितान येवना, जेजूचो स्पिरीट तेज्या भितर येवना जाल्यार देव ताचो बाप न्हय. तूं आमच्या बाबा म्हूण म्हज्या भाव म्हणतो देव तुजो बाप न्हय. कित्याक देव बाप हाली जेजूक मानून जेयल्या तितल्याचोच आणि जेजूक मानून जेवना जाल्यार देव तुजो बाप न्हय म्हज्या भाव म्हणतो. देव तुजो जात जावन आसा एंड ऑफ द टायमार. आयज आमी पळयता म्हज्या भाव म्हणटी आमच्या बापा म्हणटा पूण देव तुजो बाप केन्ना जालो? कितें घडलें तुज्या जिवितान तेन्ना देव तुजो बाप जालो तेन्ना? कित्याक बायबल्साचेर आमी आसलेले आसा देवचाची भुरगीं आसा. जरी तर तूं देवाचो भुरगो जाल्यार तूं बदलला, तुज्या जिवितान पवित्र आत्मा येयला. केन्ना तुज्या जिवितान पवित्र आत्मा येयलो आनी कशें जाणा तो तूं पवित्र आत्मा म्हणून आनी कशें तूं जाणा फटकेर आत्मा न्हय म्हणून? कित्याक बायबलाचेर सांगलेलें आसा सबार आत्म्यांक मानून घेयनाका. सबार फटकिरे आत्मे आसा म्हज्या भाव बंधू. मेडे आत्मे आसा मनशाचे कुडीन रावपाक येता आनी ते सोजमता आमचे भितर पवित्र आत्मा येयला म्हणून. कित्याक बायबल सांगता दर एका आत्म्याक टेस्ट कर म्हणलेलें आसा. टेस्ट एवरी स्पिरीट म्हणलेलो आसा म्हज्या भाव बंधू. आनी ताका लागून जेन्ना जेजूक मानून जेयला तेन्ना तुज्या भितर पवित्र आत्मा येयला. कित्याक बायबल सांगता बुक ऑफ रोमन लिसन कितें म्हणलेलें आसा तें. एका मनशाक क्रिस्ताचो आत्मो ना जाल्यार तो क्रिस्तांव न्हय म्हणलेलो आसा. जर तर जेजूक तुवें मानून जेयला जाल्यार देव तुजो बाप जालो जाल्यार ताची जीण तुज्या भितर येवपाक जाय. ताचो आत्मो तुज्या जिवितान येवपाक जाय. आनी बुक ऑफ रोमन चॅप्टर 8 वर्स 9 बरयलेलें आसा जाका क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्तांव न्हय म्हणलेलो आसा. And 4 John chapter 3 verse 9 अशें म्हणलेलें आसा. लिसन कितें म्हणलेलें आसा. Whosoever is born of God do not commit sin. His seed remain in him and he cannot sin because he is born of God. पळयलां म्हज्या बंधू. ताचे बी आमी पळयता दाल्ल्याचें बी बायल आनी दादलो एकठांय जाता तेन्ना दाल्ल्याचें बी आसता त्या बायलेच्या भितर वचोन ते प्रेग्नन्सी जाता म्हज्या भाव म्हणून. तेच परी देवाचो पवित्र आत्मा ना जाल्यार देव तुजो बाप न्हय म्हज्या भाव म्हणून. कित्याक देवाच्या भुरग्यांक दर एका भुरग्यांक देवाचो आत्मा आसूंक जाय जाल्यार देव तुजो बाप जावन आसा. अदरवायज तूं देवाक वळखना म्हज्या भाव बंधू. तूं म्हणटा जाय देव म्हजो बाप म्हणून. जर तो देवान तुका आत्मा दिवना जाल्यार देव तुजो बाप न्हय म्हज्या भाव बंधू. देवचार तुजो बाप जावन आसा. आनी तेका लागून आमी आयज पळोवया म्हज्या भाव बंधू. ज्या दिसा तुज्या जिवितान पवित्र आत्मा येयलो तुज्या जिवितान ही फळां पवित्र आत्म्यान हाडले काय? पवित्र आत्म्यान तुजें जिवीत बदलना काय? पवित्र आत्म्यान तुका नवो केला काय? तें जिवीत आजून पासून आसा आनी तूं परत परत आमच्या बापा म्हणटा. माय फ्रेंड जेजू सांगला दर मनीस उतर उलयता त्या उतराचो हिशोब ताणें दिवचो पडटलो म्हणलेलो आसा. तूं आमच्या बापा म्हणटा जायत ह्या उतराचो तुवें देवाक हिशोब दिवपाक जाय. कित्याक जर तो देव तुजो बाप जाल्यार तूं देवाक मानता तसलें जिवीत जियेता. देवाक तूं मानता तसलें जिवीत चलता. देवाक प्लीज करपाक देवा पासून तूं जियेता. देवाक तुवें बेस्ट टायम दिलेलो आसा, बेस्ट ओबिडियन्स दिलेलें आसा, बेस्ट मोग दिलेलो आसा. वो तूं बेश्टें म्हणटान तुज्या म्हणटा देव तुजो बाप म्हणून. लिसन म्हज्या भाव बंधू. ज्यूस हे क्लेम करताले म्हज्या भाव बंधू देव ताचो बाप म्हणून. इफ वी रीड जॉन चॅप्टर 8 आमी पळयता वर्स 41 ज्यूस देवाक क्लेम करतालो देव ताचो बाप म्हणून. लिसन कितें म्हणलेलें आसा. Ye do the deeds of your father. Then said they to him. उपरांत ताणें जेजूक म्हणलें we be not born of fornication. We have one father, even God. आमी पळयता म्हज्या भाव बंधू जसो आयज लोक देवाक आमचो बाप म्हणटा ते भशेन हे फारिसेव जे देवचारचे भुरगे जेजून ताका देवचारचे भुरगे म्हणलेले आसा. वर्स 44 ते क्लेम करताले देव आमचो बाप म्हणून जशें आयज आमच्या बापा म्हणटा. आनी तितून कितेंच अजाप ना म्हज्या बाप म्हणटा तूं आमच्या बापा म्हणटा म्हणून देव तुजो बाप. जरी तर देवाचो आत्मा तुज्या भितर येवना, पवित्र आत्मा तुज्या भितर येवना जाल्यार आनी पवित्र आत्म्यान जल्म तुका हाडूना जाल्यार आनी पवित्र आत्म्यान तुज्या जिवितान जेजूचो रूपकार हाडूना जाल्यार जेजूचें लायफ तुज्या जिवितान दिश्टी पडना जाल्यार बायबल सांगता तूं देवचारचो भुरगो म्हणलेलो आसा. जसो जेजून ताका म्हणलेलें आसा फारिसेयांक म्हज्या भाव बंधू. आमी पळयता म्हज्या भाव बंधू ज्या दिसा जेजू तुज्या जिवितान येयला ते दीस तुका पवित्र आत्मा मेवला.
कितें घडलें तुज्या जिवितांत पवित्र आत्मो येयला ते दीस आनी कशें तूं जाणा तो पवित्र आत्मो म्हूण आनी फटकेर आत्मो न्हू म्हणून कित्याक एंड टायम मेनी वील बी डिसीव माय फ्रेंड फटकेर आत्म्या वरवीं आनी ते सोजमोतले आमचेर पवित्र आत्मो येयला म्हणून थोडे आलता पडटा फूंक मान उडयता थोड्यांक कडकड येता थोड्यांक घुसबोम जाता आनी हे सोजमोतले म्हजे बाब म्हणून हे स्पिरीट म्हणून बायबल सांगता आमकां टेस्ट कर म्हणलेलें आसा दर एका आत्म्यान पवित्र आत्मो येवन म्हज्या बाब म्हणून तुज्या जिवितान ओबिडन्स हाडलेलें आसा ओबे करपाचो डिझायर येयलो आसा हांव पळयता जेजू सांगता जॉन चॅप्टर 8 वर्स 47 तेणें अशें म्हणलेलें आसा लिसन कितें म्हणलेलें आसा वर्स 47 ही दॅट इज ऑफ गॉड हियर गॉड वर्ड ye therefore hear them not because ye are not of God तुम्ही देवाचे जी कोण देवाचे ते देवाचे उतर आयकतले म्हणलेलें आसा उतराचो डिझायर येयलो आसा ताका ओबे करपाक बेस्ट ओबिडन्स तुवें ताका दिलेलें आसा ओ जेजू तुज्या जिवितान येवन म्हजो बाब पवित्र आत्मो तुज्या जिवितान येवन तुजी कूड तुवें ताका सरेंडर केलेली आसा तुजी कूड देवाक ऑफरिंग केलेली आसा जिवी बरी कशी ओ तूं म्हज्या बाबा बेश्टो तोंडान वर्शिप करता देवाक सगळीं आमच्या बापा सगळें म्हणून बापा बापा म्हूण पूण तुज्या जिवितान देवाचें कांयच ना जेणूच ना ओबिडियन्स ना देवाक आख्खी तुजें बलिदान तुवें ऑफर करून आजून पासून तुजे कुडीची जेजू येवन ओ पवित्र आत्मो तुज्या जिवितान येवन जर तो देव तुजो बाप जालो जाल्यार देवाची भिरांत तुज्या जिवितान आसा द फियर ऑफ द लॉर्ड इज द बिगिनिंग ऑफ द विजडम म्हणलेलें आसा वर्क आउट युअर साल्वेशन विथ फियर एंड ट्रेमलिंग म्हणलेलें आसा म्हज्या बाब तूं तेंच न्हय म्हज्या बाब तूं जर तो देव तुजो बाप जालो जाल्यार आनी देवान आपलो पवित्र आत्मो तुज्या भितर घाल्लो जाल्यार दुसऱ्यांचो तूं मोग करपाक जाणा ओ दुसऱ्याचें तूं नांव पेड्ड्यार कोत्ता ओ ताच्या तोंडार तूं बरें उलयता पूण ताच्या हाडल्यान खबरो कोत्ता असलें आसा जाल्यार म्हज्या बाब म्हणटा तुज्या भितर पवित्र आत्मो केन्नाच ना कित्याक बायबल सांगता आपल्या भावाक हेट करता तो प्राणघातकी म्हणलेलो आसा फर्स्ट जॉन चॅप्टर 3 वर्स 14-15 हांव पळयता बिलिवर केन्ना पातकान पडपाक शकता पूण कंटिन्यू ताच्या जिवितान असले संवय उरले जाल्यार म्हज्या बाब म्हणून हें साल्वेशन न्हू कित्याक एंड टायमार साबार जाण हटवतले म्हणलें म्हज्या बाब म्हणून जर तर ताणें साल्वेशन टेस्ट करूं ना जाल्यार कित्याक पवित्र आत्मो येवप म्हणजे म्हज्या बाब म्हणून दुसऱ्याचो मोग करप लिसन फर्स्ट जॉन चॅप्टर 4 वर्स 7 कितें म्हणलेलें आसा फर्स्ट जॉन चॅप्टर 4 वर्स 7 Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone that love is born of God and know God. पळयला म्हज्या बाब म्हणून जो कोण दुसऱ्याचो मोग करता तो नव्यान जल्मलो मनीस म्हणलेलें आसा हें घडलां तुज्या जिवितान पातकां कोणें झगडपाक लागला पातकां तुज्या जिवितान दिसाच्या दिसा देवांत जेलेलें आसा ओ तीच जिवीत जालेलें आसा तुज्या आजून पासून ओ तूं तोच उरलेलो आसा इश्टाची कसो तुज्या जिवितान कांय बदलप ना आनी तेंच न्हू म्हजें बाब म्हणून पवित्र आत्मो येवन तुका गॅरंटी दिलेली आसा सल्वेशनाची एश्युरन्स दिलेलें आसा पावर दिलेलो आसा गॉस्पल सांगपाक बोल्डनस दिलेलें आसा ओ तूं कॉम्प्रोमायज करूंक लागलेलो आसा म्हाका लोक कितें म्हणटलो काय म्हणून ओ पवित्र आत्मो येवन म्हज्या बाब म्हणून तुका सेपरेट केलो आसा संवसारांतलो जेजून सांगलेलें आसा तुमी संवसाराचे न्हय आनी हांवें तुमकां संवसारांतले भायर काडले देखून तुमकां संवसार चवता लव नॉट द वर्ल्ड म्हणलेलें आसा or anything in this world. If anyone who love the world, the love of the Father is not in him. म्हज्या बाब म्हणतो हें घडना तुज्या जिवितान पवित्र आत्मा येवन तुका सेपरेट केलो आसा फ्रूट हाडलेले आसा तुज्या जिवितान फ्रूट ऑफ रिपेंटन्स फ्रूट ऑफ रायचियसनेस फ्रूट ऑफ होलिनेस फ्रूट ऑफ डायिंग योरसेल्फ फ्रूट ऑफ इव्हेंजलायझिंग पवित्र आत्मा येवन तुका डिसर्निंग कळलेलें आसा कितें सत आनी कितें फोट तें कोण फोटी शिकयता कोण सारकें शिकयता वा फोटी शिकयता तें डिसर्निंग तुका येयलेलें आसा एक कॅरेक्टर तुज्या जिवितान येयलेलें आसा म्हज्या बाब म्हणटो हें येवन जालें म्हज्या बाब म्हणटो बायबल सांगता तूं देवाचो भुरगो न्हय कित्याक बायबल सांगता देवचाची भुरगीं आहा आनी देवाची भुरगीं आसा आनी जेजून सांगलेलें आसा आवर फादर म्हणजे आमी पळयता पर्सनल जे मनीस देवाक ओळखता जे मनीस बापाक ओळखता ताकाय हें जेजून मागणें शिकयलेलें आसा आनी जर तर म्हज्या बाब म्हणटो पवित्र आत्मा तुजे भितर येवना जाल्यार ओ जेजूक मानून तुज्या जिवितान तूं म्हणटा आपूण जेजूचेर विस्वास दवरला बिलीव केला आनी पवित्र आत्मा तुज्या जिवितान येवना जाल्यार हें मागणें तुका न्हू म्हज्या बाब म्हणटो कित्याक देव तुजो बाप न्हय बाप जावन आसा जेजू क्रिस्ताक मानून येयल्या तितल्याचोच
आणि ताच्या भायर म्हज्या भाव म्हणतो बायबल सांगता जो कोण मनीस संवसारान जियेता तितले देवचाराचे भुरगे म्हणलेले आसा. कित्याक देवाचो भुरगो जातो जाल्यार देवान ताका आपल्या गोरेब्यान एडॉप्टेड करपाक जाय, आपणाची जीण ताच्या जिवितान दिवपाक जाय, आपणाचो आत्मो ताच्या जिवितान दिवपाक जाय. ताकाच म्हणटा म्हज्या भाव म्हणतो बायबल देवाची भुरगीं. अदरवायज बायबल सांगता ती देवचाराची भुरगीं. आणि देवचाच्या भुरग्यांक म्हज्या भाव म्हणतो केन्ना जागो ना स्वर्गार. देवचाराचे भुरगीं आनी देवचार पळय जाग्यार वयतलो हेलान त्या जाग्यार दर एक देवचाराक पाटलाव करता तितलीं भुरगीं कोणूय तो जावं, फोटी मारता, चोरये कोत्ता, दुसऱ्यांक नाडटा, दुसऱ्यांक खबऱ्यो कोत्ता, पोजोडपण, पोर्नोग्राफी, अडल्टरी कोत्ता, लावयापणां कोत्ता, प्रायडीन बोल्लेले आसा, मुर्तीची वर्शीप कोत्ता, मेलेले कोणा मागता, दुसऱ्यांक हेट कोत्ता, पयशाचो मोग, असले जिवी जियेता तितल्यांकूय म्हज्या भाव हेलाचो पनिशमेंट देवान दवरलेलो आसा. देवाचें उतर सांगता. कित्याक बायबल सांगता नो अनक्लीन पर्सन विल बी एंटर इन टू द किंगडम ऑफ गॉड. स्वर्गीच्या राज्यान कोणूच मेडो मनीस भितर सोदचे ना. आनी आयज म्हजे भाव म्हणतो जर तर तुका खबर ना देवाचो आत्मो तुज्या जिवितान येयलो जाल्यार आयज पासून तुका टायम आसा जिवीत बदलपाक, रिपेंट जावपाक आनी देवाक उलो मारपाक. कित्याक बायबल सांगता जेजू एकलोच मनशाक पवित्र आत्मो दिवपाक शकता आनी देवाची भुरगीं करूंक शकता. जेजूच्या भायर कोणाच्याच म्हज्या भाव म्हणटा खंयच्या मनशाक पावोन ना तुका देवाचो पूत करपाक. हाली जेजू त्या मनशाक पावत दिता एडॉप्ट करपाक ओ देव तेजो बाप करपाक. आनी जरी तर ओ पवित्र आत्मा तुज्या जिवितान येवना जाल्यार, ही फळां तुज्या जिवितान येवना जाल्यार, ओ रिजल्ट तुज्या जिवितान येवना जाल्यार म्हज्या भाव म्हणतो तूं देवाचो भुरगो न्हय. तूं देवचारचो भुरगो. तूं बायबल आस, तूं चर्चीक जॉयन जा, तूं बॅप्टिझम जे सगळें कर, रात दीस बायबल आस, शीक. पूण एज लॉंग देवान तुका पवित्र आत्मा दिवना जाल्यार बायबल सांगता तूं देवाचो भुरगो न्हय. कित्याक देवाच्या भुरग्यांक दर एका भुरग्यांक पवित्र आत्मा आसूंक जाय. आनी पवित्र आत्मा आहलेल्या मनशाक ओळखोवपाक इजी जावन आसा म्हज्या भाव म्हणतो. कित्याक जेजून सांगलेलें आसा झाड ओळखतले फळां वरवीं. आनी जर तर ती फळां सारकीं ना जाल्यार झाड सारकी ना. आनी आमी पळयता पवित्र आत्मा आहलेल्या मनशाची फळां दिश्टी पडटलीं. जेजूचे कॅरेक्टर तेच्या जिवितान दिश्टी पडटले. पातक कोत्ता तो बॉर्न जातलो म्हज्या भाव म्हणतो. पातकांचो पावरान पातकांचे जिवीत जियेता तो पातकांचो पावर तेच्या जिवितांतलो मोडोंक लागतलो. तेजी जीब चेंज जातली, होटी मारपाचे बॉर्न जातले, दुसऱ्यांचे खबरो कोत्ता ते बॉर्न जातले, जेजूचो मोग करूंक लागतलो, जेजू पासून जियोपाक लागतलो, देवाक ओबिडियन्स करतलो, देवाची फियर तेच्या जिवितान आसतली म्हज्या भाव म्हणतो. एज लॉंग हें घडोवना म्हज्या भाव म्हणतो. तो देवाचो भुरगो न्हय आनी ती आमच्या बापा तुका न्हय म्हज्या भाव म्हणतो. कित्याक देव हाली बाप जावन आसा जेजू क्रिस्ताक मानून गेल्ले तितल्याचोच. आनी जेन्ना जेजूक मानून घेता तो मनीस बदलता म्हणलेले आसा. हांव पळयता हांव केन्नाय कॅटिपुलर आसता आनी तो कॅटिपुलर कितें जाता उपरांत तो कॅटिपुलर आसा तो बटरफ्लाय जाता म्हज्या भावान, चेंज जाता. तेच परी बायबल सांगता इफ एनीवन हू इज इन क्रायस्ट ही इज अ न्यू क्रिचर, ऑल थिंग इज पास अवे अँड बिहोल्ड बिकम ऑल थिंग न्यू. जेजूक मेळोन कोण तुजें जिवीत बदलवना, तुजे संवय बदलवना, उलोवप बदलवना, कॅरेक्टर बदलवना जाल्यार तूं जेजूक मेळोना म्हज्या भावा. ओ रॉंग जेजू आनी देव तुजो बाप न्हय. तुजो बाप जावन आसा देवचार जेजून सांगलेलें आसा. दर एक मनशाचो ह्या संवसारान जेजूक तो ओळखोना, तो रिपेंट जावना, रिपेंट जावन तो जेजूच्या फुड्यान येवना आनी जेजूक उलो मारूना आनी जेजू तेच्या जिवितान येवना, ओ पवित्र आत्मा तेच्या जिवितान येवना जाल्यार तो देवाचो भुरगो न्हय म्हज्या भाव म्हणतो, तो देवचाचो भुरगो. आनी एक दीस देवचाचो भुरगो देखून तो स्वर्गार केन्नाच आसचे ना बापाच्या फुड्यान. तो खूंय आसतलो, इफेनान आसतलो, जो तेजो बाप वयतलो देवचार त्या जाग्यार. आनी आय टायम आसा म्हज्या भाव म्हणतो जिवीत बदलपाक. देव तुजो बाप जातो जाल्यार रिपेंट, कित्याक तूं पातकी जावन आसा. दर एक देवाच्या लॉ मोडून तूं गिल्टी जावन आसा आनी हे सगळे तुजे देवाचे कायदे मोडून तूं गिल्टी जाला देखून तूं सेपरेट जालोलो आसा. आनी ह्या तुज्या कायदे मोडले देखून तांकां सगळ्यांक पनिशमेंट हा इटर्नल हेल जावन आसा, ज्या जाग्यार काळोख जावन आसा, किंवचे माता तो बोबाट उयेली जावन आसा, होप ना. जेजू तुज्या पासत येवन त्या खुर्साचेर मेला आनी ताणें रोगात रोयला आनी तो मरण कोण जिवन जाला आनी जेजू तुका पावत दितलो देवाचें भुरगें करपाक. जर तूं रिपेंट जावं जाल्यार, सिरियस जावं जाल्यार तुज्या जिवितान. अदरवायज हेल इज वेटिंग फॉर चाइल्ड ऑफ द डेवल माय फ्रेंड. प्रेज गॉड.